देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. सर्व वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केल्योय. म्हळ्यार ताच्या अधिकारा भायर सोडलेलें कितेंच ना म्हणून जालें. कोणाचो अधिकार? हांगासर सर्व वस्तू ताच्या अधीन म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या अधीन जाल्यात केदाळा. जेजू क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं, ताच्या क्रुसाच्या जैता वरवीं आनी ताच्या नांवा वरवीं. आनी तो संपूर्ण देव आशिल्लो, पूण तो मनीस जाता. थोड्या काळाक तो एक सेवक जावन म्हज्या आनी तुज्या खातीर ह्या संवसाराक येता. पूण ताचें नांव देंवसार समेत जाणा आशिल्लो. सिनागोगांत जेजू थंयसर शिकोवन आसतना देंवसार लागलेलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयले तक्षण ताणें बोब मारली, "नजरेच्या जेजू, तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नास करूंक आयलाय कितें? तूं कोण म्हूण हांव जाणा. तूं देवाचो पवित्र जण" म्हणून तो व्हडल्यान बोबो घालता. पूण जेजू म्हणटा, ताचो अधिकार ताका खंयसरी दाखोवंक नाका आसलें. तो मनशाच्या रुपार आशिल्लो आनी मनशाच्या रुपार आसच्या जेजूक कोणेय मान करीचें म्हणून जेजून बगूं ना, बगर ताचें तें संपूर्ण करूंक आसलें ताचें मिसांव त्या क्रुसा मरणावतय आनी त्या सैतानाक त्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं ताणें नास करूंक आसलें. ताचे वयर जैत ताणें जोडूंक आसलें. देखून तो थंयसर जेजू म्हणटा, ह्या मनशांतावन भायर सर, थोंड धांप म्हणून थंयसर सांगता आनी देंवसार सोंडावचें आमी पळयता. तो अधिकारान थंयसर उलयतालो आनी हो अधिकार कोणी मनशांतावन आयिल्लो न्हय, बगर देवा तावनूच म्हळ्यार तो देवच जावन आसा म्हणून आमकां आज तो रुजू करून दाखयता. कित्याक पासून जेजू एक मनीस जालो तर देव आसलो. कित्याक म्हळ्यार जायत्या पुतांक म्हळ्यार आयच्या पयल्या वचपान आमी पळयता जायते जण भुरगे पूत बापाक जाय आसले देखून तांकां सोडूंक जेजू क्रिस्त आयलो. तो देवाचो पूत जाल्यार जायत्या पुतांक म्हळ्यार आदाम होगडयल्ल्या अर्येकल्यांक परत त्या सर्गींच्या राजाक सैतानाच्या अधीन आसलेल्या जायत्या जाणांक आज एका पिडेस्ताक मात्र न्हय वा देंवसार लागलेल्याक मात्र न्हय सोडूंक आयलो, बगर हर एकलीं त्या पातका वरवीं सैतानाच्या अधीन आशिल्लीं आनी अधीन आसलेल्या हर एकल्यांक थंयसर सुटका दिवंक, सैतानाचो अधिकार नास करूंक. थंयसर सैतानान सांगलें, आमकां तूं नास करूंक आयलाय कितें? वय, जेजू आयलो नाच करूंक सैतानाचें हर एक राजवट. क्रुसाच्या जैता वरवीं ताणें जैत जोडलें आनी कैद्यांक म्हळ्यार सैतानाच्या हर एक दुतांक ताणें कैद केलें म्हूण आसा. आनी हें स्वतंत्र आमचें थंय येचें जाल्यार पयलें हांवें हें 7 जाणां जायचें, जेजूक जाणां जायचें आनी थारान जोडीचें. सुटका म्हाका जोडूंक साध्य आसा जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र आनी ताचे तोंड मात्र सासणीक जिवीत हो मिस्तेर आमकां परगट जावचो पवित्रत्म्या वरवीं मात्र आनी ताच्या दैवीक उतरां वरवीं मात्र शुभ वार्ते वरवीं आज ताका आमी खालतीमान घालया आनी जेजू सोमीधनी म्हणून आमच्या काळजान बावार्थ दवरून आमी त्या प्रकार जिवया. आमेन.